नमस्कार. आम्ही हांगा आयज गावडेवाडा आसा. देवी सातेरीक गिरोबा हांकां नमस्कार करता. जेन्ना ह्या वाड्यार हांवें एक उतर दिल्ले की हो वाडो तसोच साळगांवकर वाडो, नायक वाडो नीट नेटको जो क्लीन आमी मेंटेन करतले. लोकांचे कितें इश्यूज आसा, लोकांचे समस्या आसा ते आमी जाणून घेतले आनी जाता तो पर्यंत आमी हे प्रयत्न करतले की तेंचे समस्या हे क्लियर करपाचे. त्या अनुसार हांगासर जेन्ना हांवें जे म्हजे इलेक्शनाचे कॅम्पेनिंग चालू आसले तेन्ना हांगाले जे स्थानीक जे लोक आसात तेंची एक मागणी आसली की हांगा गिरणीर लोक येतात, हांगा चडसो चिखल बीन जाता, लोकांक येवपाक वचपाक मातशें डिफिकल्ट जाता. सो हांवें तांकां एक उतर दिल्लें की हांव इमिजिएटली जर पंचायत मार्फत जर काम जायना जाल्यार हांव स्वखर्चान हे काम करून दिता म्हणून. आनी पंचायतीची निधी तर तुमकां सगळ्यांक खबर आसता की जास्त तितली निधी येना आमकां कामां करपाक, आनी 11 वॉर्ड असल्या कारणान निधी तितली कमी आसता आमचे कडेन आनी कामां भरपूर आसता. सो पंचायतीच्या निधी कडेन ना रावता हांवें जे उतर दिल्ले, जे कमीट केल्ले त्या दृश्टिकोनान हांवें म्हाज्या स्वखर्चान हांवें जे लोकांक उतर दिला ते आयज हांवें कंप्लीट केले. हांव मागता हांचे कडेन सगळ्या ग्रामस्थां कडेन की असो तेंचो मोग आसचो. जी कितें कामां तेंचे कितें मनान आसा तेंच्यांनी अवश्य सांगची. पटापट आमी ती कामां कंप्लीट करया. कारण अशे खुबशे इश्यूज आसात. कारण आमी जेन्ना राजकारणान असल्या कारणान सोशल एक्टिविटीज असल्या कारणान आमकां लोकांचे विचारपूस करचो पडटा की तेंचे कितें डिफिकल्टीज आसात. तशें ह्या वाड्याक हांवें उतर दिलें, तशेंच साळगांवकर वाड्याक सेम तशेंच हांवें तांकां एक पेवर्स घालपाचे, जे रोड्स करपाचे जे उतर दिले ते बरें दिसता की हांवें जे उतर दिले ते हांवें कंप्लीट केला. आनी हांचो सदांच असो मोग आसचो. देव बरें करूं.